तुमका वार्ता शिरोडा मतदारसंघाच्या आमदार निवडणुकीच्या इतिहासात. दोन 2007 ते 2012च्या कार्यकाळात महादेव नाईक हेंच्यांनी आमदार म्हण शिरोडाची सेवा केली आणि 2017 ते आता मेरेन सुभाष शिरोडकर आसात. असो शिरोडा मतदारसंघाचो राजकीय प्रवास. दोन 2007 सावन महादेव नाईक आणि सुभाष शिरोडकर मदीं टक्कर आसलीच आणि अजूनही आसा. अशा राजकीय वर्तुळांमदी अपोजिशनाक जर शिरोडान जिखपाक जाय जाल्यार तांकां एकठांय येवचें पडटलें अशें मत ज्ञानेश्वर खांडेपारकरचें आसा. म्हजें नांव ज्ञानेश्वर खांडेपारकर. हांव कोडा रे गांवांत रावता, बेतोडे पंचायत, शिरोडा मतदारसंघ. पळय ल्हान आसतना आमी पळयलां, राजकारण आमी पळयलां की कंटिन्यू एक 7 फावटी जे आतां मंत्री आसात सुभाष शिरोडकर ते निवडून येता. तेच्या नंतर 2007 जर तुमी पळयत जाल्यार तेच्या एक 250 मतांनी ताका थंय तो डिफीट जाता. कारण तेजे वेळेले जे एक मुख्यमंत्री आशिल्ले मनोहरभाई पर्रीकर हेणें सुभाष तेजेच पियेक जो महादेव नायक आशिल्लो ताका तिकेट दिली गेली आणि ताणें ताका एक 250 मतांनी ताका डिफीट केलो. तेच्या नंतर 2012 सेम महादेव नायक परत निवडून येता. आनीक 2013-14च्यान जेन्ना आमी फुडें प्रवास करता तेन्ना खंय तरी महादेव नायकूय खंय तरी एक म्हणजे एक तेजें राजकारण जें आसा हें तो आपलें रूप दाखोवपाक लागता. आनीक ताका लागून शिरोडा मतदारसंघ जो आसा हो मोगो पक्षाच्या कडेन वचपाचो प्रयत्न करता. 2013 जर तुमी पळयत जाल्यार तेदे वेळार काम जे सुरवात केलें मोगो पक्षान तितून जयदीप शिरोडकर आशिल्लो शिरोडेचो आणि पंचवाडीचो नितेश नायक आशिल्लो. बोरये जर तुमी येत जाल्यार आमचो लक्ष्मण जोशी आशिल्लो जो एक्चुली एक कुणयचो पूण हांगासर तो स्थायीक आसा. आनी बेतोडे पंचायतीन मोगो पक्षाची धुरी जी आसा ती हांव सांबाळटालो हांगा स्वता. तर 2014 मोगो पक्षाचो जो उमेदवार आशिल्लो पुरस्कृत उमेदवार जयदीप शिरोडकर हांगा जिल्हा पंचायतीन निवडून येता. आनी 2017 जर तुमी पळयत जाल्यार 2017 हांगासर जयदीपाक खंय तरी कुशीक दवरून मोगो पक्ष हांगासर अभय प्रभू जो आसा हेका तिकेट दिता. सो तेदे वेळार सुद्दां काम जें आसा तें 5800 मतां मोगो पक्ष हांगासर घेता. सर एकंदरीत तुमी पळयत जाल्यार 2019 बाय इलेक्शनाक अभय प्रभूक तिकेट कित्याक दिवना हो आमचो प्रश्न आसा. दिवपाक जाय आशिल्लो. चल मोगो पक्षाचो अध्यक्ष म्हणून तर तो थंय रावलो दिपक ढवळीकर. जाल्यार 2022 जेन्ना परत निवडणूक जाता तेन्ना मडकय मतदारसंघाच्यान हांगासर संकेत मुळीक हांगासर तिकेट दिता. 2017 जर तुमी पळयत जाल्यार 5800 मतां. 2019 जर पळयत जाल्यार जवळ जवळ 10,500 मतां म्हणजे 76 मतांनी दिपक ढवळीकर डिफीट जाता हांगासर. आनीक 2022 2200 ते 300 मतां संकेत मुळीक पडटा जाल्यार MGP खंय वयता. आयज आमी स्टेटमेंट पळयता की मोगो पक्ष म्हणटा की आपूण हांगासर शिरोडा मतदारसंघाक रावपाची तयारीर आसा. म्हणजे राजकारण खंय ना खंय तरी हांगासर तापोवंक लागलेलें आसा. आमदार माजी मंत्री आसात महादेव नायक तोवूय म्हणटा आपूण रावता. RGPचे आसतलो म्हाका दिसता हांगासर सगळे जातले आनी लास्टाक सगळे एरिया जे मागले जातले. ताका लागून जे ओपोजिशन जे आसात तेंच्यांनी हांगा सगळ्यांनी एकठांय रावन एक उमेदवार दवरून ताका जर तेंको दीत जाल्यारूच हांगासर शक्य आसा. आमच्यो शिरोडा मतदारसंघांत 4 पंचायती आसा. पंचवाडी, शिरोडा, बेतोडा आनी बोरी. 4य पंचायतीन काम आसपाक जाय, तेजें नांव आसपाक जाय, तेणें तें काम तशे पद्दतीन करपाक जाय. आतां जर तेणें शिवप्रसादान जर तशें काम करता तशें तो लोकां पर्यंत पावपाचो जर प्रयत्न केला जाल्यार डेफिनेटली लोक तेजे बरोबर आसतले. शिरोडा मतदारसंघ हो सुशिक्षीत आसा, तांकां लोकांक खबर आसा कसो उमेदवार आसा, कोण कितें करता हें लोकांक खबर आसा. लोक चिंतून हे फावटी वोटींग करतले अशें म्हाका तरी एकंदरीत दिसता. शिवप्रसाद शिरोडकर जो आसा हो एका आमी खूब फावटी मेळ्ळे आसा. पर्सनली आमी ताका मेळ्ळ्यात. हेल्पफूल आसा, दुबाव कांय ना. काम करपाक जाय. शिरोडा मतदारसंघाक जवळ जवळ 28,000 मतां आसा. 25,000 वोटींग आसा जें जाता. 25,000 वोटिंगाचे कितलीं मतां ताका पडपाक जाय हें तेणी कॅल्क्युलेशन करपाक जाय. त्या लोकां फुडें तेणी वचपाक जाय. इलेक्शन हें सोंपें ना. शिरोडा मतदारसंघाक इलेक्शन हें खूब टफ आसा. हितून खंयच्याय उमेदवाराक काम करपाक आतां जर तेणी सुरवात केली सुद्दां जाल्यार तें काम ते पर्यंत पावप हेका खूब मेहनत घेवची पडटली. रात दीस ताका काम करचें पडटलें. कारण तेजी जी टक्कर जी आसा
ही मंत्री जो आसा आतां एट प्रेझेंट तो जवळ जवळ 40 वर्सांचो एक्सपिरियन्स मंत्री आसा. सो तेजे बरोबर टक्कर दिवपाक असो मनीस जाय पडटलो. तेवटे म्हादेव नायक आसतलो, तोवूय बीन माजी मंत्री आसा, तेकाय खंय ना खंय तरी तोवूय इलेक्शनाक रावतलो. सो म्हणून म्हाजें कितें म्हणणें आसा, सगळ्यांनी एकठांय येवपाक जाय. ओपोजिशन जें आसा सगळ्यांनी एकठांय येवन सुभाष शिरोडकराक टक्कर दीत, BJPक जर टक्कर दीत जाल्यारूच खंय ना खंय तरी हें पॉसिबल आसा, नाजाल्यार शक्य ना. आता सध्या शिवप्रसादचें नांव शिरोडकरांमदीं चल्लां. शिवप्रसाद शिरोडकर हाणें लोकांची सेवा करून तांच्या मनान आपलें एक स्थान केलां. गरजे वेळार तांच्यांनी लोकांक मदत केला अशें लोकांचें म्हणणें आसा. वॉटर टँकर इश्यू, चड बिल्स, उदका लागून समस्या हे तांच्यांनी सॉल्व केला अशें लोक म्हणटात. तांच्यांनी ॲम्ब्युलन्स सर्वीस आनी वॉटर टँकर दिल्ल्याचो दावोय लोकांनी केला. तर आयकात लोकांच्यो काणयो जंय लोकांक शिवप्रसाद हाणें कशी मदत केली. मुगे नांव ब्रुनो डिसोजा आनी हांव पंचवाडी मापा तारीर. आनी हांवें स्पेशली तुमकां इनवायट केलाय कित्याक जाणा आय हॅव लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स. नॉट ओन्ली मुगे प्रॉब्लम, द होल ऑफ पंचवाडी प्रॉब्लम कितें, सुभाष शिरोडकरान मरे आमगे कांयच काम केलें ना. नाव this new शिवप्रसाद शिरोडकर has न्ही, ताणें एटलिस्ट हेल्प केलें म्हाका. तेणें उदका टँकर, ॲम्ब्युलन्स आनी हें सगळें तेणें केलां. शिवप्रसाद शिरोडकरान मरे कितें तर केलां आनी लोकां पर्यंत पावलो. सो हांव कितें म्हणटा, ते शिवप्रसाद शिरोडकराक आमी सपोर्ट करपाचो आनी दुसऱ्या लोकांनी चोवपा जाय की दीस मॅन इज वर्थ फॉर शिरोडा. दीस मॅन हॅज डन समथींग फॉर गोवा. इवन इन कोवीड टायम ही हॅज हेल्प पीपल. दॅट इज वाय रिस्पेक्ट शिवप्रसाद शिरोडकर, बिकॉज एट द टायम ऑफ कोवीड ही हॅज हेल्प पीपल. दॅट इज वॉट आय लायक्ड. इलेक्ट्रिसिटी आमकां डबल येता आनी उदो लोकां येना. You could go and check in Borim, तिरच्या तांकां उदो मेळना. चोय फर्स्ट मुगे प्रॉब्लम आसलें मुगे डॅमाचें. हांवें ताका सांगलें इल्लीशी माती काड, इल्लेशें उदो एक्स्ट्रा हे माती काड आनी लोकां सगळ्या लोकांक उदो दिवपाकूच जाय न्ही. उदो इज इम्पॉर्टंट. उदो इम्पॉर्टंट सगळ्यांक, पूण लोकांक उदो मेळना. आनी उदो शिवप्रसाद शिरोडकर न्ही, तो बाबडो आपल्याचेर टँकर घेवन वचून उदो दिता. हांव ताका शिवप्रसाद शिरोडकराक चड वळखना, पूण तो बाबडो उदो व्हरोन दिता आनी तेणें खूब लोकांक हेल्प केलें. माझे नाव समीक्षा सदानंद नायक. म्हाजो मे म्हयन्या माकडान घराची उडी मारली. उडी मारतकूच मागीर कोण हांवें हें केलें. मागीर बेलम पालयलो वयर चड. वयर गेले पालयलो कितली पत्री फुटल्या तें म्हणलें म्हाका खबर ना, कितले पळोवपा या म्हणलें. म्हाका सगळें म्हणलें हें जालां, पडलें सकयल माकडान उडी मारून. मागीर पालयलो शिरोडा ऑफिसांत येवन पालयलो. शिरोडा ऑफिसांत गेलें पालयलो मनीस धाडटा पालयलो. म्हणजे 8 दिसां मनीस धाडटा म्हणल्यार हांवें बेला म्हणलें तो मनीस धाडटलो. तो म्हणलें तूं राव घरा कडेन. ना, 8 दिसांनी मनीस ताणें धाडूं ना. जालें. मागीर आबाळ शिकोवन मे काडलो. एप्रील आनी मे पावसाचे, एप्रील आनी जून पावसाचे हांवें काडलें. फाटल्यान एक म्हागे झाड आशिल्लें, तें झाड पडून तोय रूम फुटलो.
बेला म्हणलें अशें जालां हय काकी म्हणल्यार मातशें 2 दीस राव मागीर आपूण कोणाक विचारता म्हाका म्हणल्यार ऑफिसां आपयना शेनवारा ऑफिसां गेलें ऑफिसां गेल्यार म्हणल्यार कोणूच म्हणल्यार खूब म्हणल्यार लोक आशिल्लो हांवें तरीको म्हणलें बाबा अशें म्हागे जालां मातशें केन्ना म्हाका येवन पळय कितलें म्हणल्यार फुटल्या तें हांव नको म्हागे सगळें म्हणल्यार चेपलां मदत मागीर बेला मागीर कोणें सांग बेला मागीर कोणें हाडलो ताका शुटींग काडून बेला मागीर तो पयले दिसा शुटींग काडलें आनी तो गेलो दुसरे दिसा बाबा येयलो हो शिवप्रसाद आतां तो पळयलो तेणें जालें जाल्यार हांव सुत्री घेवन भोंवतालो म्हणून ताका बाड्याचेर काकूट दिसली आनी म्हणपालें तूं भिनाका आई म्हणपालें पयशे दिता म्हणपालें म्हाका म्हणल्यार पयशांची गरज ना फक्त म्हाका मातशें थापून दी आनी एप्रिलान आनी जून हांवें पावस काडलो ना म्हाका हें करूं ना ना जाल्यार म्हाका हें करूं ना जाणा म्हाका जेवपाक बसूं वचना म्हाका रडपा येतालें कशें हांव रांदतालें आनी कशें जेवतालें एक एक वटेन तशें न्हिदतालें जेवन आसतना रांदून अशें त्रास काडले हांव गॅरंटीन सांगता ताका तो इलेक्शनाचे बसले हांव ताका सपोर्ट दितलें हांव ताका सोडपाना हांव ताका देवाचे कृपेन तुमकां हांव पांय पडटा आनी ताका हें करपाना हांव मनाच्यान तुका सांगता बाबा जाणा म्हाज्या भावा सारकें तुमी म्हाका आयले म्हजी पूज हें करून चेडे कशें म्हजें नांव इनासिना आजावेदो हांव निरांकालचें आमच्या आड्यान हांव निरांकाल आनी हांव ह्या आंब्या लागून हांव 2 उतरां उलोवंक सोदतां ओके तो हो आंबो हांव 2021 हो आंबो खूब मोठो 2021 हांव तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान आपयलो आनी ताका सांगतो 6 मिटर तेणें मेजिल्लो आनी डेंजरस म्हूण तेणें पंचायतीन लेटर दिलें पूण पंचायतीक मार म्हूण दिलें तांकां पंचायतीन तेणें कांयच करूंक ना मागीर उपरांत मागीर तेणी कांय कोन्ना हांव तांकां लेटर दीत हां कालेक्टर वर्सा हांवें लेटर धाडलें वर्सा सर मातशें एक्शन घे म्हणून मागीर इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंटान धाडलें इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंटान कालेक्टर पंचायतीन धाडलें मार म्हणून ते आयकना जालें हो आम लोक मोत्तलो हिंगा तो आम डेंजरस लोक बस वयताय भुरग्यांक इस्कला बस वयताय त्यो बसीचेर तो एक खांदो पडलो जाल्यार बस कितें जावंक शकता लोक वयता आमी हिंगाची भास तेंपान कितें जालें हांव मागीर सर शिवप्रसादाक सांगलें सर मॅसेज जाता कोता आयकनाय तेका कितें करया जालें म्हणटा आमी या तेन्ना म्हाका घेवन मागीर आमी गेलीं आमी दोगांय गेलीं सरान बरें तांकां उलयलें बरो उलयलो तो तेगे तो मातशें हें जालो सर डिप्टी कलेक्टर सर आनी तेणें ताका 3 दीस दिता म्हणून मारून दिता म्हणून लागलो 3 दीस आनी 3 दिसां मारून दिता म्हणल्यार तेणें आपण ऑर्डर धाड म्हणल्यार ते ऑर्डर धाडल्या कितें जालें तें हांव नको ते 3 दीस जाले 4 दीस जाले 5 दीस जाले 10-12 दीस जाले तरी येयनाय सडनली सर म्हाका राव मातशें राव शिवप्रसाद मातशें राव आमी टायम दिया ताका म्हणून लागलो आनी मागीर पयर सडनली हानी थिंग पडलो सारको हान पडटरी मागीर कॉन्टेक्ट सांगिल्लें दिसता हान पडलो म्हणटा कितें मारून कातरून गेले आनी मागीर तो येवन दुसरे दिसा मारून येयले शिवप्रसाद शिरोडकार म्हाका हेल्प केला कित्याक तो सोशल वर्कान तो जायत लोकांक हेल्प करता इतलो मनीस तो बरो असलो मनीस आमकां आनी मेळची ना म्हज्या काळजांतल्यान हांव म्हणटा शिवप्रसाद तो शिरोडकार बसलो जाय तूं शिवप्रसाद कामाक कोत्तलो हे म्हजी साम गॅरंटी आनी हांव ही लोकांक दिता आज पासून लोकांक सांगता शिवप्रसादा तुमी आमी निवडून हाडया म्हणून आनी शिवप्रसाद आनी एम्बुलन्स दवरला तो सोशल वर्कर आतां एम्बुलन्स लोकांक दिला फ्री दवरला कोणा खंय व्हरपाक कितें व्हरपाचें फ्री दवरलें तेणें दुसरें म्हळ्यार तेणें उदका टँकर दवरल्या लोकांक सगळें सप्लाय कोत्ता तो लोकांक सगळें कोणा उदक ना तें उदक व्हरून दिता हें कोण कोत्ता हें सुभाष शिरोडकाराचें करूं जावंक ना पूण शिवप्रसाद हो आतां हो शिवप्रसाद हें उदका टँकर दवरप म्हूण तें सुभाष शिरोडकारान दवरपाचें म्हूण तेका जावंक ना सुभाष शिरोडकार कडेन पूण हें शिवप्रसादान हें दवरलां एम्बुलन्स दवरलां लोकांक वचपा हाडपा देसपेस कोत्ता तो आतां तो हे सुभाष शिरोडकार जायना कित्याक जायना ताका कितें कोत्ता तो आमचे पासत आनी देवाक हांव मागता शिवप्रसाद आमचो जिखोन येवची म्हणून आमगे मागणें आनी हांव लोकां कडेन उपकार मागतालें शिवप्रसाद येवचो म्हणून आमचो
म्हजे शिरोडेचे मतदारसंघात सगळ्यांक पांय पडटा हांव कित्याक की हेजे पयलू आमी म्हाज्या निवडून हाडलो BJPचें राज्य घडयलें म्हणून ह्या कॅन्डिडेट हांव परतो काँग्रेसीक काम करतलो आनी कॅन्डिडेट हाडटलेच शिरोड्या 100% कॅन्डिडेट हाडटा म्हणजे हाडटले शिवप्रसाद शिरोडकार आज तूं म्हणत शिरोडकार जावं शिरोडकार की आमी वळखना ताका वळखोमाचो प्रश्न हाडात आनी तेजें काम पळया कित्या आनी वोटींग करा बरे भशेन ते पयशे दिता म्हूण करनाका इतलें सांगता आनी देव बरें कर. GNH. Empowering tribal entrepreneurs in Goa. The GTEGP scheme by EDC Limited provides financial assistance to support self-employment and business ventures among tribal communities. Age limit 18 to 45 years. Project cost up to 25 lakhs. 40% capital subsidy. Margin just at 5%. Call today 7720047279. Apply today at EDC to grow your business.